Kirtan 101. Adarsh Rai. कुर्पे आनी निती विशीं हांव गायतलो, तुका सर्वेस्परा हांव गितां गायतलो. निश्कळंक जिविताचे वाटेन हांव चलत आसतलो, केन्ना तूं म्हाका मेळोंक येतलोय. निर्मळ काळजान म्हज्या घरांत हांव चलतलो. कसलीच वायट चाल म्हज्या दोळ्या मुखार दवरचो ना. वायट करतल्याक हांव कांटाळटां, ते म्हाका आकर्शीत जायना. घातकी काळीज म्हजे तावन पयस रावूं, खोट्या मनशाची म्हाका वळखूच ना. जो गुप्ती पेल्याची निंदा करता ताचो हांव नाश करतलो. हांकारी दोळे, गर्वी काळीज म्हज्यान सोसूंक जावचें ना. देशांतल्या भक्तिवंतांक म्हजे दोळे सोदतात, तांकां म्हजे सवे रावंक दितलो. निश्कळंक जिविताचे वाटेन चलता तो म्हजो सेवक जातलो. कोणूच घातकी म्हज्या घरांत वस्ती करचो ना, कोणूच फटकिरो म्हज्या दोळ्या मुखार रावचो ना. दिसान दीस सकाळी देशांतल्या सर्व खोट्या मनशांक नाश करतलो. वायट करतल्या सगल्यांक सर्वेस्पराच्या शहरांतले भायर घालतलो. आमेन.